उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 42. इजिप्तांत ओरो विकतात म्हूण जाकोबाक गमतच ताणें आपल्या पुतांक म्हणलें, कितें म्हूण तुमी एकामेकाक पळयतात? इजिप्तांत ओरो आसा म्हूण हांवें आयकलां. बुकेन मोरचे सुवातेर थंय तरी वचून इल्लो ओरो विकतो घेयात. म्हणटच जुजेचे 10 भाव इजिप्तांत ओरो घेवंक गेले. पूण जाकोबान एकल्याकूच जुजेच्या खास भावाक बेंजामीनक तांच्या बरोबर धाडलो ना, कित्याक तो अशें चिंत्तालो, ताका कसलेंच वायट जावचें न्हय. कानानच्या देसांतूय दुकोळ पडलो देखून हेर लोकां बरोबर इस्रायेलाचे पूत ओरो घेवंक आयले. आख्ख्या देसांत जुजे राजवट चलयतालो आनी तोच सगळ्यांक ओरो विकतालो. जुजेचे भाव गेले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडून तांणी ताका नमस्कार केलो. जुजेन पळयना फुडें तांकां वळखलें, पूण तांकां वळखनासल्या परी बरीच निबराय दाखयली. हे परी ताणें विचारलें, तुमी खूंय थावन आयल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमी ओरो घेवचे खातीर कानान गांवांत थावन आयल्याव. जुजेन तांकां वळखलें, पूण ताच्या भावांनी ताका वळखलो ना. जीं तांचे विशीं सपनां ताका पडलोलीं तांचो उगडास करून ताणें म्हणलें, तुमी भेडी, आमच्या गांवची तपासणी करूंक तुमी हांगा आयल्यात. ना सायबा, तांणी जबाब दिलो, तुजे चाकर जेवणाक खाणाचो माल विकतो घेवंक आमी हांगा आयल्याव. आमी सगळे एकाच मनशाचे पूत. आमी भेडी न्हय. सायबा, आमी सात्वीक मनीस. ना, जुजेन म्हणलें, खरेपणी तुमी आमच्या गांवची तपासणी करूंक हांगा आयल्यात. सायबा, तांणी म्हणलें, आमी तुजे चाकर. सगळे 12 भाव आसल्याव. आमचो बापूय एकूच, कानान गांवचो. सगळ्या परस ल्हान तो आतां बापायशी आसा आनी आमचो एक भाव सोंपलो. हांवें म्हणलां तशें तें. जुजेन जबाब दिलो, तुमी सगळे भेडी. म्हणटच हांव तुमची आतां परिक्षा करतलों. फाराव पादशाच्या नांवान सोपूत घेवन तुमकां सांगतां, तुमच्या सगळ्यांवन धाकट्या भावाक म्हजेशी हाडल्या शिवाय तुमी हांगासरले वेचेना. तुमच्या भावाक हाडच्याक तुमचे भितरल्या एकल्याक धाडात. बाकीचे सगळे पाऱ्याच्या शिपाया खाल बंद उरतले. हेच परी तुमच्या सांगण्यान सोत आसा वो ना तें तपासूंक जातलें. ना तर फाराव पादशाच्या नांवान सोपूत घेवन सांगता, तुमी सगळे भेडी लोक म्हूण म्हाका थावें. आनी तांकां 3 दीस बंद दवरलें. तिसऱ्या दिसा जुजेन तांकां म्हणलें, हांव सांगतां तें तुमी करात आनी तुमी जिवे उरतल्यात. कित्याक हांवूय देवाक भियेता तसलो मनीस. तुमी प्रमाणीक मनीस जाल्यार
तुमचे मदल्या एकल्यान हांगा बोणकोणीत रावचें पडटलें, पूण हेरांनी ओरो घेवन दुक्कळाक सांपडलोल्या तुमच्या कुटुंबाक पावूंक वचूं येता. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशी तुमी हाडूंक जाय. हे भाशेन तुमची उतरां खरी म्हूण गमतलें आनी तुमी मरचे नात. आनी तांणी तशें केलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमच्या भावाक लागून आमी खरेच गुन्यांवकार. आपली दया करात म्हूण तो आमचे लागीं मागतालो तेन्ना काळजांत तो कितलो दुखेस्त जाल्लो तें आमी पळयलां. तरी आमी ताची काकलूत केली ना देखून आतां हें दूख आमचेर आयलां. आनी रेउबेनान तांकां जबाब दिलो, भुरग्याक वायट करिनाकात म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नासलें? पूण तुमी आयकूंक ना देखून आतां ताच्या रोगताचो हिशोब आमी दिवचो पडलो. ते उलयले तें जुजेक समजलें, म्हूण तांकां कळूंक ना, कित्याक तांचे मदें समजणी दिवपी कोण एकलो आसलो. जुजे तांचे सरशिल्लो कोडसरलो आनी रडलो. आनी परतो येवन तांचे कडेन उलयलो. ताणें तांच्यांतल्या सिमावांक काडून तांचे हुजेर ताका बांदलो. जुजेन तांच्या साकांनी ओरो बरोवंक आनी तांणी फारीक केल्ले ते दुडू जण एकल्याच्या साकांत परतून घालूंक आनी तांकां वाटेक जेवण खाण दिवंक हुकूम दिलो. भावांनी ओरो घेतलोलो तो आपल्या गाडवांचेर घालो आनी ते गेले. तांणी रात सारली त्या जाग्यार एकल्यान गाडवाक खावून घालचे खातीर आपलो साक उगडलो आनी साका वयरूच ताणें आपले दुडू पळयले. हांवें दुडू फारीक केल्ले ते म्हाका परत दिल्यात, अशें ताणें आपल्या भावांक म्हणलें. हे पळयात, म्हज्या साकांत आसात. तांची काळजां संतापान विरून कशी गेलीं आनी तांणी भिरांतीन एकामेकाक पळोवन म्हणलें, देवान म्हूण आमकां आनीक कितें फावो केलें जायत? ते कानांत जाकोब आपल्या बापायशी पावतूच कितें घडलोलें तें सगळें ताका तांणी सांगलें. इजिप्ताचो राजपाल भोवच निबरायेन आमचे कडेन उलयलो आनी आमी भेडी कशे त्या देसांत आयल्यात म्हूण ताणें म्हणलें. आमी भेडी न्हय, आमी सांगलें. आमी सात्वीक मनीस. आमी सगळे 12 भाव, एकाच बापायचे पूत. एकलो भाव मेलो आनी धाकटो तो कानान गांवांत आमच्या बापायशी आसा. त्या देसाच्या राजपालान आमकां म्हणलें, तुमी सात्वीक मनीस जाल्यार म्हाका अशें गमतलें. तुमच्या भावांतल्या एकल्याक म्हजेशी दवरात. बाकीचे तुमी बुकेन वळवळटल्या तुमच्या सोयऱ्यांक ओरो घेवन वचात. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशी घेवन येयात. तेन्नाच की तुमी भेडी न्हय म्हूण सात्वीक म्हूण म्हाका कळून येतलें. तुमच्या भावाक हांव परत तुमच्या ताब्यांत करतलों आनी तुमच्यान हांगा रावन ह्या देसांत व्यापार धंदो करूंक जातलें.
तांणी साकातलो सगळो ओरव ओतल्या उपरांत जोन एकल्याक आपल्या साकान आपले दुडू मेळ्ळे आनी दुडवांच्यो पोतयो पळोवन ते आनी तांचो बापूय भियेले. तेन्ना जाकोब तांच्या बापायन म्हळें, सगळीं म्हजीं भुरगीं म्हजे कडचीं तुमी काडून व्हरतात. जुजे ना जालो, सिमेओन ना जालो, आनी आतां तुमी बेंजामिनाकूय व्हरूंक सोदतात. हे सगळे सोंसता तो हांव. तेन्ना रेउबेनान आपल्या बापायक म्हळें, हांव बेंजामिनाक परत हांगा हाडिना जाल्यार म्हज्या दोगा पुतांचो जीव काड. ताका म्हज्या ताब्यांत कर आनी हांव ताका परत हाडटां. पूण ताणें जबाब दिलो, म्हजो पूत तुज्या बरोबर वेचोना. ताचो भाव मेलो आनी आतां तो एकलोच उरला. वाटेर ताका कितेंय वायट जायत. हांव म्हातारो जाला आनी हें दूख म्हाका सामकेंच फोंडांत पावयतलें.